कार्यावळीचे खास आमंत्रीत साहित्यीक तुकाराम बापशे आणि आयचे उत्सव मूर्ती निलबा खांडेकर म्हणजे मुखार जे बशिल्ले तातूंत मदीं जांची नांवां घेतले बगर म्हाका म्हज्यान कशेंच म्हणजे नांवां घेनासतना रावप म्हणजेच म्हजी व्हडली चूक अशें श्री नागेश बाब करमली, बाई मावजो, प्रकाश बाब पाडगांवकार आनी हेर सगळे मानेस्त जे सगळे म्हाका वंदनीय आसात ते निलबाचे सगळे सोयरे, ताजे इश्ट मंडळी आनी बाब भगत. आज खरें म्हळ्यार म्हजेर जी जबाबदारी दिल्या ती जबाबदारी म्हाका थोडीशी भंय दिसता. कारण अशें खुबशा व्यासपिठार रावन हांवें उलोवप केल्यात, पूण पुस्तकाचेर उलोवप ही मातशी थोडीशी कठीण अशी जबाबदारी आसा. म्हाका दिसता मुखेल सोयरो आनी अध्यक्ष बसून जावन उलोवप बरें. आपले तकलेंतले विचार जे आसात ते विचार मांडपाक सगळे मार्ग मोकळे असतात, पूण पुस्तकाचेर उलयतना जे मर्यादा येतात आनी त्या कक्षे भितर रावन उलोवचें पडटा आनी ही खूब अशी कठीण अशी जबाबदारी आसा. निलबान जेन्ना म्हाका ही जबाबदारी दिली तेन्ना म्हज्यान ना म्हणूंक जालें ना, आनी हें कित्याक ना म्हणूंक जालें ना हें मुद्दम सांगपाक जाय. म्हजी जी लेखन